जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन चालू आसा आणि जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन चालू आहे. युती करपाक लागून जे पळय कोले 3 कोले लागलेले आणि कोल्यांनी सांगलेले आमी युती करता, पण कोल्यांचे पळयल्या द्राक्षां खावंक मेळना, कोले बोवाळ मारता पळय आंबट म्हणून, तसली यांची सद्या हे जाल्या. आणि अशें करून न्ही खरें म्हणलें जाल्यार जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन रुलींग पार्टीच्या हड्ड्यान घालपाचें हें हेंच्यांनी ठरयलां अशें कशें दिसता. लोक अक्षरशः खरें म्हणलें जाल्यार ह्या सरकाराक विटलेलो आसा. लोक जेन्ना लोक सरकाराक विटला, पण हे जे म्हण राजकारणी लोक आसा पळय थोडे कोले हेंकां न्हू अजिबात पडोन वचोंक ना दिसता. हेंच्या भितरूच पळयल्यार तुमी वयर सकयल कितें तरी जायत रावता आनी हेकाच लागून हें पाड पडलेलें आहा. पयलीं कित्येक जाणांनी कोल्यांनी एकठांय जावया म्हटलें आनी मागीर पळयत जाल्यार एकटो उठून गेलो. 8 म्हयन्या का 9 म्हयन्या पासून जो येयला तो फक्त कित्याक येयला तुमकां खबर आहा? फक्त वोटींग फोडपाचें, वोटींग फोडल्या पळय हेवटेन तेवटेन वोटिंगाचें कटींग मारपाचें आनी रुलिंगाक सपोर्ट करपाचें. हेणें पयलीं पासून तेंच केलां आनी रुलिंगाकूच सपोर्ट केला. दाखोवपाचे दात हेजे वेगळे आनी चावपाचे दात हेजे वेगळे. आनी तो आमचो फॉर्मेलीन पळय आसा तेकाय जाल्यार रीत ना, तेकाय दिसता आपूण खंय तरी जिखचो ना. हेका लागून हेंकां दिसलें आमी एकठांय येवया म्हणून. एकठांय येवपाक म्हटलें जाल्यार ऑपोजिशन लिडराच्या घरान एकूय धड सारकें ना. तिकीटी कोणाक दिल्या पळय ते लोकांक तेंकां मान्य ना आनी तेंचे सगळ्यांचे हेवटेन तेवटेन गत जाल्ली आसा. आनी हेकाच लागून दिसता हें जें इलेक्शन जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन आसा हें खरें म्हणलें जाल्यार 27 हेंकां वेवस्थीत आपलो आमदार हेंकां जिखून हाडपा सारको हें जाता. पण हेंच्यांनी तें करिना. हेंच्यांनी जिल्हा पंचायतीचे हे सुद्दां दिल्या पळय आतां सीट कोणाक दिल्या पळय तिकिटां ते सुद्दां हेंचे धड ना कशें दिसता. हेंचे कार्यकर्ते आसा ते हेंच्या वांगडा ना अशें दिसता. कित्याक तर हेंच्या भितूच जेन्ना अशें उथल पातळ जाता जाल्यार कशें जातलें? लोकांक दिसता की हो सरकार आमकां नाका, पण ह्या जे राजकारणी थोडे ऑपोजिशन आसा हे कोले जे आसा थोडे कुल्ल्यो खाल्ल्या उपरांत कुय करता तसले ह्या कोल्यांची दशा जाल्या. आनी लोकांक लागून हे लोक जगना, हे आपल्या स्वार्थाक लागून जगता आनी आपल्याक लागून जगता अशें आमकां दिसोंक लागल्या. आतां पळय जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शनाक उरला कितले दीस? 20 तारखेक वोटींग आसा आनी 22 तारखेक कावंटींग आसा. उरले कितले दीस? पण हेंचो दिसता आजून कितें तरी हेंचो उदो आसा ना. कित्याक हेंकां पडूनच ना, हेंकां गोंयचें पडूनच ना. हेंकां स्वताचो स्वार्थ आनी ह्या स्वार्था पायी आमच्या गोंयांची ही हालत जाली. आज जर ऑपोजिशन जर पावरफूल जर आसलेलो जाल्यार आमच्या गोंयांची ही दशा जाता. अरे 4 सोशल वर्कर तरी बरे उलयतात पण हेंकां गट्स ना मेल्या. हेंकां एकट्याक गट्स ना गोंया बद्दल उलोवपाकूय आनी सरकारा बद्दल नाका उलोवपाकूय हेंकां गट्स ना. कित्याक हे सगळें इल्लीगल, हेच मेले इल्लीगल. हेकाच लागून हेंचें पाड पडला आनी हेंकां प्रत्येकाक न्हू आपल्याक कितें मेळोंक जाय पळय न्हू हेच चिंता हेंकां लोकांचें पडून वचोंक ना. म्हणून आजून हेंचें स्थिरपणां येना पळय, स्थिरता म्हणटा पळय न्हू ती आजून हेंच्या मदीं दिश्टी पडना. कितले दीस उरल्या आनी कितें करपाचें आसा? आजुनूय ओडाओडी चालू आसा. कशें जावपाचें आसा? जावपाचें कशें आसा सांगा म्हाका? बरें दिसना हें खरें म्हणलें जाल्यार आजुनूय वेळ वचूना. थोडे दीस आसा काय ना एका रातीन म्हणटा ती हें जाता चेंज जावपाक जाता. पण हेंच्या मदीं घटसाण उरोंक जाय. हेंच्या मदीं घटसाण ना. तिनूय कोले आसा ते हेवटेन तेवटेन बेश्टे हेवटेन तेवटेन वयर सकयल जावपाकूच हे गेल्या आनी कांय हेंचें जावपाचें ना. म्हणल्यार काँग्रेस खंय तरी आपले वीकपणा दाखयता अशें 100% काँग्रेसीक स्टार्टींग पासून वीकपणा आसा अशें आमकां दिसता. आजून हेंची स्थिरता ना हेंचे तुमी पळया हेंचे कार्यकर्त्यांक हे लोक घेवन चलता. हेका हो नाका तेका तो नाका तेका तो नाका हेच चल्लां हेंचें. म्हणल्यार ग्राउंड लेवलाचेर काम करीत नाही. आता झेडपी आसा म्हणल्यार झेडपी सुद्दां काम करिना. कितेंच जायना. 3 कोले कोणाक फायदो करून हेंकां कोले म्हणटा. कोणाक फायदो करून दिता? रुलींग पार्टी करून फायदो करून दिता ते लोक आनी काय ना. अरे लोकांच्या मनान प्रत्येक विशय खतखत्ता. आज पळयले तुमी सरकाराचे हेतून जे नाका जाल्ले करता प्रत्येक विशय आज लोकांच्या मनान खतखत्ता. पण हे पॉलिटिक्स राजकारणी लोक आपल्या स्वार्थाक लागून मेले
तळमळटात ते शेड्डे कशे ते गायडोर कशे अशे जाता वतान येयले उपरांत तसले हेंचे जाला आनी काय ना तांकां पयलीं स्थिरता जर आसलेली आज आमची गोंयकारांची ही परिस्थिती जावची नासली. अरे जिल्हा पंचायत इलेक्शन कितें चल्लां तुमचें? तुमचें चल्लां कितें? बेश्टे आमी युती करता म्हटलें थंय तुमी पाड घालून घेतले आनी तुमकां चडावडी आसा. म्हाका तूं सांग हांगासर माथ्या वयलो पळय फॉर्मिलीन आसा तेकाय दिसता की आपण युती करची म्हणून कित्याक लोकां मदीं जी पळय आसा. दुसरो आसा ऑपोजिशन लिडर तेका दिसता पळय आनी नाय बी तेका दिसताय बी युती करची आनी नाय बी. तिसरो आसा 7-8 म्हयन्या उपरांत येयला पळय तो जाल्यार झेत मारो तेणें पयलीं पासून ही पार्टी काबार करपाचें चिंतला आपलो स्वार्थ पळयला आनी दुसऱ्याचे गोंयकारपण म्हणून काबार केले गोंयकारांक आनी आजुनूय यांचे ती स्थिरता जायना आनी यांचे म्हणटा शेत आमी अशें करतले आनी आमी तशें करतले. हेंचे कडेन काय ना फक्त दादागिरी गुंडागिरी मस्तीगिरी ह्या हांकां तुमकां कितें दिसता झेडपी तूर आतां हे 22 तारीख तेन्ना हे जातले कावंटींग जातली कोण निवडून येतलो म्हणून? आनी हेंचे अशी राजकारणान हेंचे जे अशे हे जर चल्ला तेतून दिसता की रुलींग परत लोकांक नाइलाज मागीर लोकांक नाइलाज खंय वयतले खंय तरी पांय कोणाचो तरी धरूंकूच जाय न्हू आपली कामां करपाक म्हणून असले जातले अशें दिसता. तेंची स्थिरता ना. अरे हांव म्हणटा 20 तारीख उरले कितले दीस आनी तुमचें आजून स्थिरपणा ना. तुम्ही राजकारणी दिसता. सादो घरांतलो एखादो मनीस एक गरीब सुद्धा असले जाल्यार ते आपले घर कशें चलोवचें म्हणून तो रात दीस मेहनत करता. तुम्ही मेहनत करता आसा मेहनत करपाक तुमचे एकटे कोण कार्यकर्त्याक तुमकां गटसान तुम्ही दिता नाल्यार कोणाचे हे आसा काय ना. फक्त माझे तुझे हो नाका तो नाका हे नाका हे सगळे राजकारण करून झेत मारून सगळे काबार करपाच्या. जिल्हा पंचायतीक लोकांक जाय कितें तरी आमकां चेंज करपाक जाय. लोक म्हणटात आमकां सांगतात लोक मॅडम तुजें हें सारकें आमकां चेंज जाय म्हणून पण हेंची चेंज करपाचें जाल्यार वचपाचें कोणा कडेन? कोण आसा हांगा स्थिरता तुमी असली स्थिरता करता? उठ सूट तांकां नाका जाल्यार हेंकां हें करतात आनी तेच परत आसा हेरे म्हाज्या मागल्या. बरें